जेरुसलेमाक वेता आसतना समारी आनी गालिली हांचे शिमे वेल्यान जेजू वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोड फुटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हणलें, जेजू गुरू स्वामी आमची काकूत कोर. ताणें तांकां पळोवन म्हणलें, वचात आनी आनीकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेते वाटेर ते नितळ जाले. तातूंतल्या एकल्यान आपूण नितळ जालो म्हूण देखोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाकाणीत पोत्तून आयलो आनी ताच्या पांयां लागीं सोरपोट पडून ताका आर्गां दिली. आनी तो सामारितान आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हणलें, 10 जाण नितळ जाले न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? त्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिसती पडलो ना. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. बाबणानो, देवाक दिनवासलो म्हणून देव व्हडलो जायना. आनी देवाक दिनवासी ना जाल्यार देव धाकटो जायना. पूण देवाक तर आमी दिनवासता जाल्यार तेंय आमकां आनी एक देणें. आमीच ताचे कृपेन वाडत वेता, आमी उपकारी जाता. बाबणानो, देवाक दिनवासूया, देवाक आर्गां दिवया, कित्याक देवान आमचे सोडीं व्हड अजापां केल्यान. न्हयच ताणें आमकां कुडीन बरी केल्यान, पूण आमकां आत्म्यानूय बरो करतलो. देव आमच्या भावार्था प्रमाणे आमकां बरी करतलो.